रावपाक जाल्यार आमकां खंय तरी ऑक्सिजन मेळ्ळें जेन्ना HPCLाचो आतां 15-20 वर्साचो इश्यू आपलो सॉर्ट आउट जालो. फाल्यां परवा आमी एक कार्यक्रम दवरला ते 32 जाण जे आमचे पेन्शनर आसा तांकां तेंचे पेमेंट मेळटले. तो एक आमी एक बरो कार्यक्रम दवरला कित्याक जे मनशांनी 30-35 वर्सां आपलो जो घाम रोवन हांगा काम केलां म्युन्सिपालिटीन लोकां खातीर जे वावरल्यात तांकां खंय तरी मेळपाचें बेगीन ते आयज तांकां 15-20 वर्सांनी मेळटात. खरेंच तेंचे पासियासूय काडपाचें आनी तांकां खबर आपली परिस्थिती कशी आसा म्युन्सिपालिटीन. खंय तरी आमी आतां मातशें हें कौन्सिल खंय तरी सुदारणा चालू आसा. पयशे येनावर येवपाक चालू आसा. तुमकां आतां सांगलें आमी जेन्ना पयशे नासले तेन्ना आमी एसेसमेंट पण सुरू केलें. ते हे खंय तरी 28 वर्सांनी एसेसमेंट जालें ते 4-4 वर्सांनी जावपाक लागलें. खंय तरी पयलींचे कावन्सिलूय आनी पयलींचे म्युन्सिपालिटीचोय तो प्रॉब्लम आसलो बाबा तेंच्यांनी ही सुरवात करूं ना म्हणून हे आयज हाल आमकां पळोवपाक पडटा. पूण आमची म्युन्सिपालिटी ए क्लास म्युन्सिपालिटी पयलीं आमचे कडेन कौन्सिल कमी आसलें. आतां कौन्सिल वाडला आनी तेचें पॉप्युलेशनूय खूब वाडला. पूण आमचे स्टाफ पयलीं आसा तेच आसा. वयल्यान ते इनफॅक्ट कमी जायता रिटायर जाता. आमी न्यू घेवंक पळयना की चल्लेले म्हणटा आमचे कडेन पयशे ना म्हणून आमी तांकां सॅलरी खातीर हे आता म्हणून आमी न्यू स्टाफ घेवंक ना. पूण आमचे हे सगळें वाडलां आसतना आमकां तितके स्टाफाची तितकीच गरज आसा. आनी म्युन्सिपालिटी आमी खूब अशें सांगले प्रोजेक्ट आमचे आतां एक फॉर एक्झाम्पल सडाचेर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट करून दवरला तेजें कांयच जायना. बारीक म्हाका दिसता वॉटर कनेक्शनाचें त्या CO कडेन उलयलां आनी CP कडेन उलयलां. तेंच्यांनी सांगलां एक फॉलोअप करात जेणे करून आमकां थंयच्यांनी रिवन्यू येवपाक. म्युन्सिपालिटीन टोटल लेबर शॉर्टेज आसा. कितले तेंप जालो कितली वर्सां जाली म्युन्सिपालिटीन अजून पर्यंत परमनंट लेबर अशें घेवंक ना. आतां शॉर्टफॉल आसा म्हणजे पळोवपाक गेल्यार खूब लेबरचे शॉर्ट्स आसा. टेक्निकल लेबर आनी कितें जावं आमचे कामगार बेसिकली काम करता आसतना जे वार्डान बी सगळे 25 वार्डान आतां खूब वाड वाडलेले आसा. इतलो हे आतां त्रास जाता कावन्सिलांक काम करपाक. सादो एक गटर साफ करतलो जाल्यार जर आनी कितें क्लिनींग करतलो जाल्यार लेबर मेळना. आनी तेच आनी सेकंड थिंग आसा कितें तांकां खरेंच कामाची जे लेबर आसा पळय तांकां घेवपा जाय. आनी आमचे 70 आसा ते 70 कामगार कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आसा पळय तांकां गेल्या फावटी खंय तरी आमी एश्युरन्स दिलेले फेब्रुवारीन तांकां इन्क्रिमेंट करतले म्हणून वेजीसान. आजच्या पर्यंत मिटींग कॉल केली. ऑर्डिनरी मिटींग कॉल केली. ऑर्डिनरी मिटींगेन त्यांनी मेजर पॉयंट्स घातलेले. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल एक वाड्यान लेक करपाचे जातलेले. वाड्यान सेकंड फेज डेव्हलपमेंट करपाचे जातले. तो आमी सगळे अप्रुवल दिल्लेले आसा. सेकंडली आमचे ते ब्युटिफिकेशन ऑफ स्वतंत्र पार्क जो आमच्या आमदारान घातलेलो तो एक आमी अप्रूव केलेलो आसा. मेजर जे आसा पळय ऑर्डिनरी